गेला म्हाका दिसता वर्सभरान जाग येयला खंय विजनवास आशिल्लो खबर ना ताका खबर ना. म्हाका वायट दिसता एक पार्टीचो नेतो जो इलेक्शनाक उबो रावल्लो ताका पार्लमेंटान मंत्र्याची भुमिका आसा. मंत्री आपले विशय मांडूंक शकना, उलोवंक शकना आनी म्हणून आमी त्या दुसऱ्याच्या हातूंतल्यान किंवा मिनिस्ट्री आसल्यान ते विशय आमी पार्लमेंटान ना मांडटा, विशय सोडटा. खंयचे विशय पेंडींग आसत गोंयचे हे ताणें सांगचें. मागीर ताका इतली जर बेजीक खबर ना की मंत्र्याक पार्लमेंटान क्वेश्चन मारूंक मेळना, विचारूंक शकना. आयज हांवें एक ट्वीट केल्लो. ते ट्विटान बरयल्लें की गोंयचे दोनूय MP जे आसा ते गोंयचे विशय पार्लिमेंटान मांडपाक अपयशी ठरलेले आसा. तशेंच गोंयचे विशय नॅशनल लेवलाचेर व्हरोन इवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन मांडपाक टोटल फेल जाल्ले आहा. पयलें म्हटल्यार तो म्हणूंक लागलो की हांव खूब वर्सांनी येयला म्हणून ब्रेक घेवन, आनी दुसरें म्हणूंक लागलो की म्हाका खबर आसपाक जाय की मंत्र्यांक प्रश्न मांडपाक मेळना म्हणून. आनी तिसरो तेणी हें काडलें की गोंयचो खंयचो विशय पेंडींग आसा काय म्हणून. तो म्हणटा की मिनिस्टरांक प्रश्न मांडपाक मेळना म्हणून. आतां श्रीपाद नायक मिनिस्टर आसा. हेच्या पयलीं जेन्ना तो MP आसलो आनी वयर काँग्रेसचो सरकार आसलो, UPA सरकार आसलो, 2004 जावं 2009 जावं, तेन्ना श्रीपाद नायकान कितले गोंयचे प्रश्न मांडले आनी कितले प्रश्न मांडले ते सुटावे केले, हो म्हाजो प्रश्न श्रीपाद नायकाक आसा. आयुष मिनिस्ट्री ताका मेळ्ळी. एक आयुष हॉस्पिटल सोडलें आनी तेतूनय पासून जर तें धरलें सुद्दां जाल्यार भितर कितलो रोजगार गोंयकारांक निर्माण जाला. गोंयकार थंय कन्फर्म आसा काय कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा हें श्रीपाद नायकान आमकां सांगचें. तेचो बेनिफीट गोंयकारांक चड जाला काय महाराष्ट्राक चड जाला हें श्रीपाद नायकान सांगपाचें. जशें एअरपोर्ट महाराष्ट्राक बेनिफीट जाल्लो आसा, तसोच आयुष हॉस्पिटल जें आसा तें आयज जर पळयत जाल्यार तेचो मेजर बेनिफीट हो महाराष्ट्राक जाला. बिकॉज पेशंटूय महाराष्ट्रांतल्यान चड येता आनी जंय भुरग्यांक थंय कामाक दवरला ते महाराष्ट्रांतले चडशे भुरगे आसा. श्रीपाद नायकान जर जाता, हिम्मत आसा जाल्यार तेणी आवट करचें की गोंयचे भुरगे जेन्ना थंय इंटरव्यूज जाता आनी सिलेक्शन जाता भितर गोंयचे भुरगे कितले आसता आनी भायले भुरगे कितले आसता. जे अंडर परफॉर्मिंग आसा, जेंच्या कडेन वील पावर ना कितें करपाची, फक्त मिनिस्ट्री घेवन घरा रावपाचें आनी चडांत चड भजनांक दिश्टी पडपाचें, अशा लोकां कडेन जेन्ना मिनिस्ट्री वयता, पावर वयता, तेन्ना ताचो कसलोच फायदो जायना. हें श्रीपाद नायकान आमकां सांगपाचें की रिन्युएबल एनर्जीच्या हितून तेणी कितें केलां. आनी तिसरें तो सांगता की गोंयांत खंयचे विशय पेंडींग आसा काय म्हणून. आयज आयुष हॉस्पिटलाक लागून जी जमीन दिला, मोपा एअरपोर्टाक लागून जी जमीन दिला, त्या लँड लुजर जे आसा पळय तांकां तेंचो हक्क मेळ्ळा काय म्हणून ताका गोंयचे कितें विशय चलता ते ताका खबर नासता. हेंकां जेंकां गोंयचे विशयच खबर ना तांकां आमी आयज थंय पार्लिमेंटान धाडटा आनी एक्सपेक्ट करता की हें आमचें लायफ बदलतलें, नाजाल्यार हें आमकां लागून पॉलिसी करतले, नाजाल्यार हें आमकां लागून एक विजन डेव्हलप करतले म्हणून. श्रीपाद नायकान आयज 9 म्हयन्यान तो दिसलो. श्रीपाद नायका कडेन मागता की 5 वर्सां रावनाका, असोच दिसात राव, एटलिस्ट प्रेस कॉन्फरन्स तरी घेत राव. गोंयचे कितें विशय आसा कितें ना हें तुका कळपाचें ना, कित्याक गेली 25 वर्सां तुका तें कळोंक ना. आनी आतां ह्या एजीचेर तुका तें कळटलें अशें हांवूय धरिना. पण फक्त तुका सांगता की गोंयांत विशय भरपूर आसा आनी जे मिनिस्ट्री तुका मेळ्ळ्यो थंय तूं फेल जाल्लो आसा. आनी तूं म्हाका म्हणटा की हांव 1 वर्सान येयला, जाल्यार तूंय हेच्या पयलीं 5-5 वर्सांनीच तोंड दाखयल्या. आतांच खंय तरी तुज्या पार्टीच्या मिटिंगेक म्हणून थंयसर तूं 8 म्हयन्यान ना 9 म्हयन्यान तूं दिसलेलो आसा. देव बरें करूं. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.